मुखार दिनवासून सर्वेस परा तुझे बोक तुझे वंदन करूं तुझे राजवटची मोय मागाजो आनी तुजी पदवी परगोट करूं जाबाब दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटकेची लोकलोकीत मोय माग पडीत जावं शासनाचें राज पिनकेचे बिनकेन तुजे राजवटी तोखता जाबाब दिल्ल्या उतराक सोर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी दिल्ल्या उतराक सोर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो सोकला पडटल्यांक सोर्वेस्पोर आद दिता जुलुमान चेपलोल्यांक तो नीट उबीं करता उतराक सोर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी उद्गाराक उबीं रावया Sobesporak, zoi, sobesporak, zoi, sobesporak, zoi, sobesporak, zoi. शिव वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताची मोहिमेन तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यान Sobesporak, zoi, sobesporak, Sobesporak, zoi, sobesporak, sobesporak, zoi, sobesporak, sobesporak, zoi. Sorbespor तुमचे सोबे आसूं लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोइसेसा मारयेची शुद्धी करचे दीस बोल्ले तेन्ना देवाक भेटोवचे खातीर जेजूक जेरुसल्याक व्हेलो कित्याक जोण एकलो मालगडो भुरगो देवाक भेटोवन दिवचो अशें सुमूर्तींत बरयलोलें आसा तें पाडूंक जाय आसलें आनी त्या भायर सुमूर्तींत सांगलां त्या पोरमोणे कवड्यांची जोडी नाजाल्यार पारव्यांचे 2 पिले हांचो योद्न समर्पूंक जाय आसलो तेन्ना सिमियाव नांवाचो एक प्रॉस जेरुसल्यांत आसलेलाचे बुजबणेची वाट पळयतालो आनी पवित्रात्मो ताचेर आसलो सर्वेस्परान मागलोल्याक पडयल्या शिवाय तो मरचो ना म्हूण पळीत केल्ले तो आत्म्यांच्या प्रेरणान देव मंदिरांत आयलो आनी शास्त्राचे रिती पोरमोणे बाडकाक करचें आसलें तें करूंक आवय बापायन जेजूक भितर हाडलो तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस्त करून म्हळें तुवें म्हाका सांगलां तशें तुज्या चाकराक आतां दुनिया म्हूण मागता कित्याक सगळ्या राष्ट्रां मुखार तुवें तयार केल्ली सोडवण म्हजेच नदरेन हांवें देखली पोरसांक उजवाडायतो उजवाड तुजे पोरचे इस्रायलाचो प्रताप जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान प्रितीच्या बाबांनो आनी भयणीनो कांदेलार्य सायबीण
मनशाच्या भावार्थाक लागून मनशाच्या वेगवेगळ्या गोरसांक लागून तिका आमी जायत्या नांवांनी उलो करता आनी तें नांव जें गुडयेके फिरगोशेन पिंचून काडलां त्या नांवांतल्यान आंकवार मारयेक आमी मान दिता तेन्ना त्याच बरोबर आमी त्या नांवांत तिचे गूण आमी ओळखूंक पावता बोडव्या गाब्रियलान आंकवार मारयेक नोमान केल्लें तेन्ना म्हणलें नोमान कुरपेन बोल्लोले म्हूण गिन्यांनी तुका बोल्ल्या देणें देवान तुका उणें करूंक ना तरी आमचे फिरगोशेंत आमी तिका कांदेलार्य सायबीण म्हूण मान दिता म्हणजे उजवाडाची आवय मनशाच्या काडोकी जिविताचेर ती आपल्या बऱ्या गुणांचो उजवाड घालता सगळे गूण आंकवार मारयेताय आमी पळयता आनी ह्या दिसांनी आमी तिच्या जिविताच्या वेगवेगळ्या गुणां वयर नदर घालून कोण भाशेन आमचें काडोकान बोल्लोलें जिवीत तिणें उजवाडाचें करूं येता कोण भाशेन तिणें आमच्या जिवितांतलो काडोक पयस करून तो इलो तरी उजवाड घालूंक ती वावुरता हाचे वयर आमी नियाळ करून फुडें येवया आयच्या दिसा आमी आंकवार मारयेक मोगाची आनी सेवेत साकयता एक दोन गूण आंकवार मारयेचे मोगाची आनी सेवेत साकरेची वस्तुरी ती कोणाचो मोग जायत कोणाची आंकवार मारयेन सेवा साकरी केली जायत एका बऱ्या गोराब्यान ती वाडली बरो गोरोबो म्हणल्यार देव भिरांतीचो देवाच्या मोगान बोल्लोलो गोराबो हे जावसलें वटाबरोन भाग्यवंत जोकींच्या आनी भाग्यवंत आनंदच्या गोराब्यांत आनी त्या वटाबरोणांत आंकवार मारये वाडली देवाच्या मोगाचो तेच भाशेन सेवेत साकरेचो मोग तिका दिलो देवाचो मोग म्हणल्यार कितें जायत प्रिच्या भावनो आनी भणीनो देवाचो मोग म्हणल्यार पयले सुवातेर देवाची वळख करप जुदेवांक एकूच देव आसलो आदल्या कोरारांत फुडें हें सोत तितलें उगडापें फुडें जावंक नासलें पूण तरी आसतना जावं मोइसेसा कडेन सुरू जाता तेन्ना जावन देवान ते लोकांचे पुरशेच्या मनांत एकूच देव आसा म्हूण हें सोत घातलोलें एका सर्वेस्परा देवाक पोरणी पाट पडून तुमी नमस्कार करचो म्हणटच आंकवार मारयेक एका देवाची जिव्या देवाची ओळख दिल्ली आनी हे ओळखीन आंकवार मारये वाडली आनी ओळख आमी म्हणटा तेन्ना म्हज्या भावनो आनी भणीनो फकत आमी जाणवायेचे एक गूण कसो आमी फुडें येवचो न्हय तितल्यारूच तर आमी उरलेले हांव तर जायत आमी म्हणटा ते भाशेन एट द इंटलेक्च्युअल लेवल जाल्यार म्हज्या भावनो आनी भणीनो आंकवार मारयेच्या जिवितांत ह्या गुणांक तितलें मोल आमी गोळे दिवचें नासल्या पूण आपल्या मनांत ती हो गूट नियाळटा आपल्या मनांत एका जिव्या देवाची वळख घेवंक ती वावुरता पूण थंय तिचा मना ती वळख तिच्या काळजांत येता आंकवार मारयेन सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळे सोकतेन सगळ्या बोडान एकाच देवाचो मोग केलो ही जाल्ली बुन्याद आंकवार मारयेच्या जिविताची एका देवाची वळख करूंक एका देवाचो मोग करूंक पूण म्हज्या भावनो आनी भणीनो ही वळख आनी मोग एका जिव्या देवाचो जण एकल्याच्या जिवितांत खबर जायना तो तर आमी दुसऱ्यांक वाटिनाव जाल्यार त्या मोगाक मोल आसचें ना
पूण जेन्ना आमी सेवे चाकरीच्या मोरान हो देवाचो मोग दुसऱ्यांक आमी वांटाव पेल्याची सेवा चाकरी करून तेन्ना ह्या मोगाचें देवाच्या मोगाचें व्हडतेपण जातलें. आनी तेच मापान ते उपरांत आमच्या पेल्याचोय मोग करूंक आमी आमकां आंकवार मारया शिकयता. आपल्या गोराब्यान तिणें कितें केलें जायत बागेवन जुसे बराबर एक नवो गोरा जे व्हॅल्यूज आमी म्हणटा आपल्या गोराब्यांत मेळ्ळोले आपले आवय आनी बापाय उदेशी बागेवन जोकी आनी बागेवन आना उदेशी ते मुशा भावनो ते गूण घेवन आंकवार मारया बागेवन जुसे बराबर सो तेच भाशेन जालो एक बरो मनीस आपल्या गोराब्यांतले गूण घेवन एक नवो गोराबो ती घडटात. थंय जेजूच्या काळजांत देवाचो मोग घालतात. थंय जेजूच्या काळजांत देवाची ओळख घालतात. त्या गोराब्यांत आंकवार मारया आनी बागेवन जुसे जेजूक पेल्याची सेवा चाकरी करूंक शिकयतात. ज्या वेळार म्हज्या भावनो आनी भयणीनो आंकवार मारयेन आनी बागेवन जुसेन जेजूक व्हरून देवतेंपलान भेटयलो बागेवन सिमियावन ताका आपल्या हातान घेता आनी कितें म्हणटा जायत तो म्हणटा म्हजेच नदरेन हांवें देखली कितें जायत पोरसांक उजवाडाय तो उजवाड तुजे पोरशे इस्रायलाचो प्रताप देवाक तो वखणटा. हो जावन हा उजवाड संवसाराचो आंकवार मारयेचो पूत बागेवन जुसे ताचो राखणदार हो भुरगो जातलो उजवाड सगळ्या आंकवार मारयेक म्हज्या भावनो आनी भयणीनो त्या वेळार गोळी जायती खुशालकाय भोगली आसतली. तिचे दुखूच न्हय पूण देवान जायते फावटी खुशालकाय तिका दिली. ही उतरां आयकून ती आपल्या काळजान गुडे खुशाल जाली. म्हजो पूत एका दिसा उजवाड जावंक पावतलो. ह्या संवसारांतलो काळोख कसलेय तरेचो काळोख जावं तो पयस करूंक वावुरतलो. आनी खरेंच जेजून मनशाच्या जिवितांतलो काळोख पयस केलो. जेजू तो उजवाड जावन हा मनशाच्या उजवाड आंकवार मारयेन सुर्या कडचो घेतलो. तोच उजवाड आंकवार मारयेन आमकां दिलो आनी आयज पर्यंत दीत आसा. म्हज्या भावनो आनी भयणीनो कोण भाशेन आमी दुसऱ्यांक उजवाड जातले हांव आमकां आनी दुसरी वाट ना बगोरीच देवाचो मोग करप पेल्या थंय करीतपणी पेल्याची सेवा चाकरी करून. जेन्ना हें दुयेंस शिंपडत वेता तुय म्हज्या भावनो आनी भयणीनो वाडत वर्साचें